पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, आमचो देव काकुत्सार म्हूण आयच्या वासपांनी आमकां मेळटा. ह्या प्राचीत कालाच्या 5व्या आयताराचो आमचो विशय वच आनी ह्या फुडें आनीक पातोक करूं नाका. देव एके वाटेन काकुत्सार तसोच तो दुसरे वाटेन आमकां आमचें जिवीत बदलूंक उलो मारता. हे फुडें आनीक पातोक करूं नाका म्हूण पातकान सांपडलेले ओस्तोरेक जेजू सांगता. तेंच आमकांय ह्या प्राचीत कालान तो सांगता. आमी आमचें पातोक रोडूंक आनी तें सोडूंक आमकां उलो मारता. हो आयतार बुकेक आनी पिडे आड झुजूंक भेटयलोलो आयतार. आमच्या प्रयत्नां वरवीं बूक आनी पिडा ह्या संवसारांतली नपयत जावं ह्या मिसांत मागुया. मुगशे इश्टानो, प्राचिताचो काळ देवाचे काकलुतीचो काळ आनी हीच काकलूत आमी जोण एकल्यान देवाच्या हातांतल्यान आमी चाकल्या आनी साबार पावटी घुडीक आमच्याय जिवितान दुसऱ्या दाय आमी काकलूतसार जाल्या. दुसऱ्यांनी आमचेर वायट आदारला तेन्ना दारूण जावचे बदले घुडीक जायती काकलूत दया आनी मोग आमी दाखयला. आनी हीच काकलूत आमी आमच्या जिवितान सदां काळ सांबाळूंक आयचो सेवाधर्म आमकां जोण एकल्याक उलो करता. तर आयच्या मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेता आसतना ही कृपा आमकां जोण एकल्याक आमी मागून घेवया. आनी साबार पावटी घुडीक दुसऱ्या ताय काकलूतसार दोयाळ मोवाळ जावन घुडीक आमी चुकल्या असल्या आनी दुसऱ्या पातकांचो हे वेळार आमी उगडास करुया. आनी सगल्या आमच्या पातकाची दूख धरून देवा लागीं बोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा म्हणून म्हजो दुनिया उच्चारून सांगता. मनात चिंतून तोंडार उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत म्हाजे सदांच सांगपाक मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. हे वेळार आमच्यो गरजो आमची मागणी देवाक आमी उबारुया. कोंदवाळ्या बाबा, पातकाचेर मरणाचें फर्मोण दिवंक तुका कसलीच खुशी भोगना. भोगोर तांकां फावो आसलेली कास्त पयस करून तुज्या भोगसणाची बुजवण तांकां दिवच्याक आनी शांतीन जिवंक तुज्या पुताक तुवें संवसारांत धाडल्यो. देखून आमी पातकी भुरगीं तुजी विस्वासान तुजे मुखार येता आनी आमकां तुजे भोगसणे आनी शांती मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन.
इजायस प्रवादाच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्परान दर्यांतल्यान रस्तो उगडलो, खोल उदकांतल्यान तुमकां वाट करून दिली. ताणें रोंगाडे आनी गोडे आनी एक बोलीस फौज झुजा मैदानार हाडली, पूण ती थंयच आपटोन पडली आनी कदींच परतून उठोवंक जायना तशी. चिड्डलोले दोशिरे पोरी पालवलोले वाती सारकी. तो सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, गेल्ल्या कालाचो उगडास खंयची गरज ना. आदी कितें कितें केलां तें मनान हाडची गरज ना. पळयात, हांव एक नवें अजाप करतां. आतांच तें उजवाडा येता. तुमकां तें दिश्टी पडना काय? पळय, अरण्यांत हांव एक रस्तो उगडटां, जंगलान वाटो करून दितां. सावजां म्हाका वाकांटोली, तशेंच कोले आनी सावो. कित्याक म्हजे विंचलोले पोरचेक पिवंक दिवंक हांव अरण्यान उदक घालतां. जंगलान नदी रोसतां आनी जी पोरसां हांवें म्हाका तयार केल्या ती म्हजी वाखाणणी करतली. देवाचें उतोरें. देवाचे ओळखकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आमचे खातीर सर्वेस्परान केलीं अजापां आमची काळजां संतोशान मुरगोटलीं. सगळीं म्हणुया, आमचे खातीर सर्वेस्परान केलीं अजापां आमची काळजां संतोशान मुरगोटलीं. सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना कुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओठांतलीं एक सारकी सुटलीं गितां. जबाब: आमचे खातीर सर्वेस्परान केलीं अजापां आमची काळजां संतोशान मुरगोटलीं. ओन भावार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात? पळय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमची काळजां संतोशान मुरगोटलीं. जबाब: आमचे खातीर सर्वेस्परान केलीं अजापां आमची काळजां संतोशान मुरगोटलीं. जशें नेगेबान उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात, तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रोडण्या दुकांनी वमतात तीं गायोना गावून कोतात लिवणी. जबाब: आमचे खातीर सर्वेस्परान केलीं अजापां आमची काळजां संतोशान मुरगोटलीं. वेता वेता दुकां बरी चोरलीं, हातांत घेवन वमचें बी. येता येता गितां गावून आयलीं, माथ्यार मारून पणसाचें बरें. जबाब: आमचे खातीर सर्वेस्परान केलीं अजापां आमची काळजां संतोशान मुरगोटलीं. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणांदो, म्हज्या सुमया जेजू क्रिस्ताची ओळख म्हणल्यार येदें व्हडतें बाग, की ताजे मुखार हेर सगलें म्हाका नुकसाण म्हूण हांव धरतां. ताज्या मोगान हेर सगलें ओगडावंक हांव कबूल जालो. म्हाका फकत एकलोच क्रिस्त मेळ्ळो जाल्यार आनी ताचे भितर रिगून रावूंक म्हाका फावो केलें जाल्यार हेर सगोट मेळ म्हूण सजमता. म्हजेच अस्तंगी
समूर्त पाडूंक मेळटा ते प्रमाणीकपण म्हाका नाका, पूण क्रिस्ताचेर भावार्थाचो विस्वास दवरूंक मेळटा. देवाचें देणें कशें येता आनी भावार्थाचेर दोल्लां तें मात प्रमाणीकपण म्हाका जाय. म्हजी आशा एकूच, जेजूक ओळखूंक, ताच्या पूर्ण जिवंतपणाचें बोल भोगूंक, ताचे कोश्टांनी वांटो घेवंक, ताच्या मरणांत ताजे सारको जावंक. हे भाशेन मरणांतलो पुनर्जिवंत जावंक पावतलो म्हूण म्हाका भरवसो आसा. हांव शेवटाक पावलों वो सोपून जालो म्हूण सोजमू नाकात. ना, जसो जेजू क्रिस्तान म्हाकाच जिखून दवरला तसो इनाम जिखूंक दवरूंक हांव अजून धांवत आसा. भावा भयणांदो, जिखलो म्हूण सोजमून हांव बडाय दाखयना, पूण इतलेंच सांगता, फाटीं सोडलां तें विसरून फुडें आसा ताजेरूच दोळे लावन सगल्या म्हज्या बळान हांव न्हीद शेवटाक धांवून वेता. जें इनाम वयर स्वर्गार जोडूंक देव आमकां जेजू क्रिस्ता सोवे आपयता, तें इनाम म्हजो शेवट. देवाचें उतोरें. उद्गाराक उबी रावया. आतां तरी म्हणटा सर्वेस्पर, सगल्या काडचंतान म्हजेशी परतून येयात, कित्याक हांव सगलोच बोलो आनी काकुतसार. सुरवेसपूर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. जुआ परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सगळ्या. जेजू जैतुनाच्या दोंगरार काडून गेलो आनी भोव सकाळीं तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो. सगळो लोक ताचेशी जमलो आनी बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. धर्मशास्त्र्यांनी आनी फारिसेवांनी पोरद्वारांत सांपडलेले एके बायलेक हाडली आनी मोदें उबी केली. तांणी ताका म्हणलें, गुरुजी, ही बायल आतांच पोरद्वारांत सांपडल्या. शास्त्रान मोइसेसान असल्यांक फातरावन मारूंक आमकां फरमायलां, तर तूं कितें म्हणटाय? ताचेर बोगलांट घालचे खातीर एक कसलें नीब सोदून काडूंक ताणें अशें म्हणलें. वुडो घालून जेजू आपल्या बोटान जमनीर बरोवंक लागलो आनी ते ताचे कडेन विचारीत रावले. देखून उबो रावन ताणें तांकां म्हणलें, तुमचें मोदें जाका पातोक ना ताणें तिचेर पयलो फातर मारचो. आनीक एक पावट वडो घालून तो जमनीर बरोवंक लागलो. हें आयकून ते सगळे एका फाटल्यान एकलो कडसरून गेले. अदीक जाणटे ते पयले. एकलोच उरलो जेजू आनी मोदें उबी आसली थंयच ती बायल. नव्यान नीट जावन जेजून तिका म्हणलें, बाय, ते खंय गेले? कोणेच तुजेर कास्तीचें फरमोण मारूंक ना? तिणें म्हणलें, कोणेच ना सायबा. आनी जेजून म्हणलें, हांवूय तुजेर कास्तीचें फरमोण मारिना. वच आनी ह्या फुडें आनीक पातो करूं नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्टांनो, आमच्या जिवितान जायत्यो वस्तू आमी करता. थोड्यो वस्तू आसात एक पावट केल्यो म्हणटच त्यो आमी बदलूंक जायनात. त्यो नव्यान वस्तू आमी करूंक जायनात. देखीक आमी व्हड जाता ते पोतून आमी धाकटी जावंक जायना.
आमची पिराय वाडटा ती आमी पिराय ल्हान करूंक जायना. आमी जी उतरां उलयता ती उतरां परतून आमच्या तोंडान आमी घेवंक जायना. पूण भाव भयणो, जिवितांत असल्योय वस्तू आसात ज्यो आमी नव्यान करूंक जाता, ज्यो आमी बदलूंक जातात. देखीक एके चुकीक आमी बोगसणें फावो करूंक जाता. माफी आमी दुसऱ्याक दिवंक जाता. आमचें वायट जिवीत आमी नव्यान बदलून नवी मनशां आमी जावंक जातात. जिवीत आमचें न्हवसरूंक आमी जाता. आनी ह्याच खातीर बाबून आमी आतां एप्रिलाच्या म्हयन्यांत आमी आसा. आनी अमेरिका देशांत ह्या एप्रिलाच्या म्हयन्यांत किरीत एक मुवमेंट कसो 2017 वर्सा सुरू जाला. आनी ह्या मुवमेंटाचें नांव म्हणल्यार सेकेंड चान्स मुवमेंट, म्हणल्यार दुसरी संदी. आनी दुसरी संदी कोणाक काय भाव भयणो, आमी जाणा स्टॅटिस्टिक्स सांगता ते प्रमाणे 1 in 3 अमेरिकन्स हॅज अ क्रिमिनल रिकॉर्ड. म्हणल्यार 3 मनशां मदें एकल्या अमेरिकेच्या मनशाक कितें ना कितें वायट केलां आनी ताका सोसा फावो जाल्या. आनी ह्याच खातीर बाबून जायतो लोक ही बोणकोण घोडेक क्रिमिनल प्रोसिजर घोडेक भोगता. आनी जेन्ना आपले हे सेंटन्स कोबार केल्या उपरांत जेन्ना ती समाजांत वेतात, जायते फावटी तांकां लोक नाकारता. तांकां घोडेक शिक्षणाच्या वाटेर वो हावजींग वो जॉब काम मेळचे सुवातेर जायते त्रास तांकां भोगचे पडटात. कित्याक तांकां ही क्रिमिनल हिस्ट्री आसा, कित्याक ते हे जेलींत रावलोले मनीस आनी कोणूच तांकां लागीं घेवंक सोदिना. आनी जायते फावटी तांकां दिसता की दुसऱ्या प्रेजावान ते आसात. हो समाज जावन आसा तांकां एक दुसरो प्रेजांव, कोणूच तांकां लागीं घेवंक सोदिना. आनी ह्याच खातीर 2017 हो मुवमेंट सुरू जालो, सेकेंड चान्स मुवमेंट. म्हणल्यार समाजाचे वांगडी येवन असल्या मनशांक तांचें जिवीत नव्यान करूंक, तांकां समाजांत आपणावंक तांकां जायतो आपलो सांगात फावो करतात. आनी हाचेरूच हांव नियाळ करता आसतना एका याज्ञिकान सांगलोले घडणेचो म्हाका उगडास आयलो. एका गांवांत भाव भयणो अशोच एक मनीस परोल आनी म्हणटा जेन्ना जायती वर्सां प्रेजावान जाल्ल्या उपरांत 1 म्हयनो असल्या आमच्या भावा भयणीक घरा धाडटात. आनी असोच पारोलाचेर असलो एक मनीस त्या गांवांत आयलोलो. आनी तो मिसाक आयलोलो तेन्ना हे याज्ञिकाक तो भेटलो. आनी ह्या याज्ञिकान ताका विचारलें, आतां तूं थोडे दीस घरा आसा, सुट्यान आसा, कितली खुशालकाय तुका भोगची ना. आनी भाव भयणो, ह्या मनशान ह्या याज्ञिकाक म्हणलें, फादर आमी प्रेजावान आसात थंयच आमी बरे आसा. हांव जेन्ना घरा येता तेन्ना कोणूच म्हजे लागीं उलोवंक सोदिना. सगळीं एक भाशेन म्हजेर फॉर्मोण मारतात. कोणा लागीं हांव उलोवंक गेलो जाल्यार कोणूच म्हाका लागीं घेयना, कोणूच म्हाका आपल्या घरांत स्वागत करना. एके भाशेन आमी प्रेजावान आसात तेच बरे. आमी एकामेकाक सोसमतात, एकामेका बरोबर भोंवतात. आमकां दिसता की घरा येयल्या उपरांत आमकां कुडेक लोक आमकां परतून समाजान घेतलो, तीच खुशालकाय आमकां मेळटली. पूण असलें फादर आमच्या ह्या समाजांत जायना. भाव भयणो, आयची वाचपां आमी चीत दिवन आयकली जाल्यार होच हेतू आमच्या दोळे मुखार दवरतात. द सेकेंड चान्स, दुसरी संदी. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां पोर्तुगारांत सांपडलेली उस्तोरेची खबर आमकां मेळटा. धर्मशास्त्री आनी फारिसियो एके पोर्तुगारांत सांपडलेले उस्तोरेक जेजू सोशी हाडटात आनी उबी करतात. आयच्या वाचपांत 3 पात्रां आमकां मेळटात. पयले सुवातेर धर्मशास्त्री आनी फारिसियो, दुसरे सुवातेर आसा ती पोर्तुगारांत सांपडलेली उस्तोरी आनी तिसरे सुवातेर आसा स्वामी जेजू क्रिस्त. पयले सुवातेर धर्मशास्त्री आनी फारिसियो, तांचें मोन म्हणल्यार नो सेकेंड चान्स, दुसरी संदी आनी कोणाकूच फावो जावची ना. आनी ह्याच खातीर ते बायलेक हाडटात आनी जेजू सोशी मुखार उबी करतात आनी म्हणटात, गुरुजी ही बायल आतांच पोर्तुगार करतना आमकां सांपडल्या. शास्त्रान मोइजेसांक असल्यांक फातरावन मारूंक फॉर्मायला, तर तूं कितें म्हणटाय? तांचें मोन म्हणल्यार जरी तर तुवें वायट केलां तुका सोसा फावो आनी ही सोसा तुका आतांच हे सुवातेर मेळूंक गरज. आनी हेंच ते हे बायले दाखोवन दितात.
पूण भाव भयणो तांचें भासकोळपण आज आमकां दिसून येता. पोरतुवार करतलो जाल्यार एका दादल्याची गरज जाय, पूण हो दादलो खंयसरूच थंय आमकां मेळना. तर एक ओस्तोरेक नो सेकंड चान्स जाल्यार एका दादल्याक घोडेक मेनी चान्सीस घोडेक जायत्यो संदी ते दिवंक सोदतात. कायदो जरी तर आसलो मरण फावो जाल्यार सगल्यांक हो कायदो लावंक जाय आसलो. पूण बाबून जायते फावटी आमचोय स्वभाव ह्या फारीजोवा धर्मशास्त्रा भाशेन जाता. कोणेनूय आमचेर चूक आदारली जाल्यार जायते फावटी हीच काकलूत, हीच संदी तांकां नव्यान फावो करूंक जायते फावटी आमी फाटीं उरता. जायते फावटी कोणूय आमचेर वायट करता, चूक करता तेन्ना ही चूक आमी आमच्या मनांत घट्ट बाळगून दवरता. तांकां ही काकलूत दिवंक घोडेक जायते फावटी आमी विसरता. वो दुसरे भाशेन भाव भयणो, थोड्याक जी आमकां लागीं आसा तांकां आमी कितलेय तांचे गुन्यांव भोगसूंक आमी तयार. पूण जी मनशां आमकां आवडनात, जी मनशां घोडेक आमच्या मना परमणे चलनात, तांणी एकूच आमचेर वायट आदारल्यार पुरो. तांचेर आमी घोडेक जायते फावटी हेच कास्तीचें फर्मण आमी मारता. दुसरे सुवातेर भाव भयणो आमकां दिसून येता ही पोर्तुगारान सांपडलेली ओस्तोरी. तिच्या मनांत एकूच विचार तो म्हणल्यार आज म्हजो निमणो दीस, आज म्हजी निमणी घोडी. आतां थोड्याच वेळान ते म्हजेर फातर मारून म्हाका ते जिवेशी मारतले. तिच्या मनांत म्हणल्यार आनीक म्हाका सेकंड चान्स मेळचो ना, म्हाका नव्यान ही संदी फावो जावची ना म्हजें जिवीत जिवंक. आनी हेच चिंतना घोडेक भाव भयणो तिच्या काळजांत एक आवडो घोडेक आसलो, कोणें म्हाका हो दुसरो सेकंड चान्स दिल्यार पुरो, म्हाका नव्यान एक संदी फावो केल्यार पुरो, हांव घोडेक म्हजें जिवीत बदलतली, एक नवें जिवीत हांव आपणायतली. आनी भाव भयणो जायते फावटी असली मनशां आमच्या जिवितांत येतात, ती आमचे लागीं घोडेक एक नवी संदी आमकां मागतात. जायते फावटी म्हाका म्हज्या जिवितांत असली मनशां मेळ्ळ्यात. फादर, हांवें चूक केल्या करी, पूण म्हजी घरची, म्हजी घोव, म्हजो बायल, म्हजी भुरगीं, म्हजी आवय बापूय, म्हजी इश्ट मित्रां म्हाका भोगसूंक सोदिनात. कितले फावटी हांवें तांचे लागीं भोगसणें मागलें, कितले फावटी हांवें म्हजें जिवीत बदलतलें म्हूण तांकां भासयलें, पूण ही नवी संदी म्हाका दिवंक ती सोदिनात. आनी तिसरे सुवातेर भाव भयणो आसा काकलुतीन भरलेलो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त. जेन्ना ही ओस्तरी ताच्या मुखार येता तेन्ना तो तिचेर नदर पासून घालिना. आनी शेवटी तो ही उतरां म्हणटा, जे कोण तिचेर फॉर्मण मारूंक आयलोले तांकां तो म्हणटा, जाका कोणाक पातोक ना ताणें ही ओस्तरेचेर पयलो फातर मारचो. आनीक एक एकलो मनीस हो फातर सोडून थंयसरले गेले. एकलो पर्यान थंय उरलो ना, कित्याक सगल्यांक आपआपलें पातोक आसलें, सगळे कोण ना कोण वाटेन गुन्यांवकार आसले. आनीक शेवटी तो मोवाळ उतरांनी हे ओस्तरेक म्हणटा, कोणेंच तुजेर फातर मारूंक ना, हांवूय तुजेर कास्तीचें फर्मण मारिना, वच आनी ह्या फुडें नव्यान पातोक करिनाका. खरें म्हणल्यार भाव भयणीनो, कायद्या प्रमाणे तिका हें फर्मण, ही जुट्टी, ही कास्त फावो आसली. पूण जेजू तिका म्हणटा, हांव तुका एक नव्यान एक नवी संदी दिवंक सोदता. आय वॉन्ट टू गिव यू अ सेकंड चान्स. आनी जरी तर आयचें पयलें वाचप आमी वाचलें आयकलां जाल्यार ते इसायास प्रवादाच्या पुस्तकांतलें, थंय आमकां जे देव इस्रायल पोरचे कोण भाशेन नवी संदी दिता तें आमकां मेळटा. तो म्हणटा, हांव अरण्यांत एक रस्तो उगडटा, जोगलांत वाटो करून दिता. कोण भाशेन इस्रायल पोरसां जेन्ना देवांतल्यान पयस गेलेली, देवान तांकां न्हयच फकत सेकंड चान्स, पूण कितले सकट चान्स संदी देवान तांकां फावो केली तांचें जिवीत बदलूंक. आनी हेंच आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता. आयचें दुसरें वाचप फिलिपकारांक बरयलेले चिठीन भाग्योन पावलो आपल्याच जिविताची घडणी खबर आमकां सांगता. कोण भाशेन एका वेळार हो भाग्योन पावलो एक दारूण मनीस आसलो, लोकांक मारतालो, लोकांचें निसणटण तो करतालो. पूण जेन्ना जेजू ताच्या जिवितांत भितर सरलो, जेजून तांकां हो सेकंड चान्स, नवी संदी फावो केली, कोण भाशेन एक नवो मनीस जाता तें आमकां मेळटा. तो म्हणटा, म्हज्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची वळख म्हणल्यार एक म्हाका व्हड तें भाग आनी देणें.
ताचे मुखार हेर सगळें म्हाका नुकसाण म्हूण हांव धरतां. दुसऱ्यो सगळ्यो वस्तू म्हाका एक मेळ जावन आसात, कित्याक म्हज्या जिविताची कोरी किरेसकाय हे म्हजे बदलपा वरवीं हांवें अणभवल्या. बाबून आयच्या दिसाक ह्याच वाचपाचेर आमी नियाळ करता आसतना आमी आमकांच प्रश्न विचारयो, आमचे जिवितांत खंयचे पात्रां आमी आपणायता काय? आमी त्या फारिसेवा धर्मशास्त्र्या भाशेन काय, वो आमी ते पोर्तुगारां सांपडलेले ओस्तरे भाशेन जाका काकलुतीची गरज काय, वो आमी सोम्या जेजू क्रिस्ताचे भाशेन जी दुसऱ्यांक काकलुतसार आमी जाता, दुसऱ्याचें जिवीत बदलूंक आमी तांकां आदार दिता, दुसऱ्याच्यो चुकी आमी भोगशिता, कसल्याक आमी आमचें जिवीत सोर करूंक जाता काय? दुसरे सुवातेर बाबूनो आमी ह्या प्राचीत काळांत आसा. आनीक दर एक प्राचीत काळ म्हळ्यार देव आमकां ही संदी फावो करता आमचें जिवीत बदलूंक आनी नवसरूंक. आज ह्या प्राचीत काळांत घोडेक आमी शेवटाक घोडेक आमी पावल्या आनी थोड्याच वेळान पवित्र सातोळ्यान आमी भितर सरतल्या. आनीक जेजुताय आमचें जिवीत बदलूंक कितल्यो संदी आमी मागतल्या काय? इतलीं वर्सां आमी जियेल्या, हीच संदी परत परत आमी घेवन जियेल्या. आयच्या दिसाक जेजुताय आनी आमकां कितल्यो संद्यो आमी मागूंक सोदता काय? आनी थोड्याच वेळान आमचो सोमी जेजू क्रिस्त ह्या आल्तारार उंड्या सोऱ्या रुपान येतलो. आमी आमच्या जिविताचेर आमी लक्ष घालून देव आमकां दिता त्या संदेचो आमी फायदो काडूंक भाग्योन पावलो भाशेन दुसऱ्यो सगट वस्तू आमकां मेळ कसो करून जेजू क्रिस्त आमची कोरी गिरेस्काय आमी करूंक ताची कृपा आनी बळ आमकां ह्या मिसाच्या बलिदानान मागून घेवया. सुगले आमी उबी रावया आनी ह्या वेळार आमच्या भावार्थाची उच्चारणी करून म्हणया. सत मानता देवाक, सर्व पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी विचार आसतना आनी जेजू क्रिस्ताक शेकल्याच पदाक आमच्या आसतना तो पवित्र आत्म्या वरवीं सांबाळो आकार वाडयताय सांबाळो पोस प्रतकात आनी कोश्ट सुचले ताका खुबसार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकेलो सर्व पदवीदार देवाच्या उस्त्याक बसला तुवें ताची बी आनी पिण्याची मनसुबी करून स्वतंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सुबे भक्तांचो एकदार पातकाच्या भोगसणे कुडीचे जीवन सासणाचे जिवीत आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमची मागणी देवाक आमी उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी जेजू भाशेन कास्तीचें फर्मोण मारिना जावं पूण बोगसणें दिवन जेजूची काकूट ह्या संवसारान शिंपडायल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. आमच्या देश कारभारांनी आनी केरीत भाशेन आमच्या गोंयच्या सरकारान आपल्याक पदवी दिल्या ती देवाची आनी देवाक मानता त्या प्रमाणे भुकेल्या खातीर आनी पिडेक सांपडल्यांक तांकां बरो इलाज दिवंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. प्राचीत कालान दर एकल्यान बरें कुमसार करूंक नवें जिवीत आपणांक वावुरल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. आयज बुकेक आनी पिडेक आड झुजूंक भेटयलोलो आयतार आमी पालतना आमी आमच्या मागण्यांचो
आनी दोन दानाचो आदार ह्या वावरा खातीर उदारपणी दिल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. Jesucia navan bapa सुर्गीच्या भोव दयाळ बाबा, आमच्यो गरजो, आमचे मागणे, आमचे आवडे आमी तुजे मुखार दवरल्यात, ताचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. आनी तुवें आमकां दिलोले संदेचो आमी फायदो काडून आमचें जिवीत नवसरूंक, नवें जिवीत आपणावंक आमकां तुजे कृपेन भर म्हूण आमी मागता. हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. दाना तयार वेळार गायन गावया. वेदीचेर उंड्या सवे गाणे सॉंग C43 पेज 46. C43 पेज 46. मोशा भाव भयणो, मोशान तुमचे बलिदान सर्व पदवेदार देवाक मानता तसले जाव म्हूण मागात. सूर पदवेदार आनी दयाळ बाबा, क्रिस्ती भावार्थाच्या उजवाडान ओतम्याची नितळकाय आमकां गरजेची म्हूण आमी वळखता. आनी ह्या बलिदाना वरवीं तूंच आमचे ओतमे नितळ निर्मळ कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. Amen. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी तुजी सर्वेस्पराताय वाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक पावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळ्यान सोरता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मनशा मुखार लोचेक सांपडलेले पोर्तुवारी बायलेक तुज्या पुता जेजून पातकाचे कास्तींतली आनी मनशाचे दारुणायेंतली सुडयली. आनी आमचो देव भोव पवित्र आनी नितळवो जावनूय मनशा वरवीं जोडटी करिना, पूण ओसोक्त पातक्यांक हात दिवन उबारता आनी बोगसणे दिवन शांतीन भरता म्हूण ताणें उतरांनी आनी कोडण्यांनी पुरगूट केलें. ही आमच्या देवाच्या काळजाची करुणाय आमकांय फावो करताय म्हूण ओळखून तुजे मुखार आमी येता आनी सोदकीच्या सर्व दोलबारा संगती तुज्या मोवाळ दयाळ काळजाचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. So
खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत आपलीच कुशीन कोश्ट मरून सुसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मुडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर गोंयची तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काळज घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिले आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रगताची काळज नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकाचे बोगसणे मिरच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशा बसत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात तिसरो उदका दिवन बावडताचो गोट परगोटया तुज्या कुर्सा आनी पुनर्जोवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडिल्ली सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जोवनपणाचो आमी भुक्तीपणीन उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबीचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापाक फिलीप नेरे आमच्या गवळी बापाक आनी सगळ्या यात्मिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जोवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इस्रागोतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुज्या पोरसुडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेसाची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरी देवाची माय सांगाती भाग्योन सुसे ती सोपोती भाग्योन धर्म दता भाग्योन सुसे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखात आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणात सर्व पदवेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमच्या जिवितान आमी दुसऱ्या काकलूत सार जावं जेजून शिकयलेल्या प्रार्थन ह्या वेळार आमी उच्चारुया आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो गिराज जाय आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बूस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां दी सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराच्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाच्या नदरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदां काळ तुमची सोबी आसूं एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती वाटुया देवाची शिळे संसाराचे पाप केले आमची काकूर देवाची शिळे संसाराचे पाप केले आमची काकूर देवाची शिळे संसाराचे पाप केले आमकां शांती दी ही देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती
शिलेच्या जेवणाक आपयल्या ती चुकली आमी सुभागी सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजूक आमच्या काळजांनी शेवताना गायन गावया. जेजूशी येयात गायनाचो अंक D21 पेज 58. D21 पेज 58.
म्हज्या भाव भयणो, आयज म्हयन्याचो पयलो आयतार म्हणटूच सेकंड कलेक्शन जातलें आमच्या कम्युनिटी सेंटरा खातीर. सुकली उबी रावुया. भोव मोगाळ बाबा, लोचयेन जेजू मुखार उबी जाल्ली पोरतुवार रस्तोरी ताच्या उतराची गोडसाण आनी काळजाची दोळाय चाकून शांतीन घरा गेली. हीच गोडसाण आनी दोळाय ह्या मिसांत आमकांय चाकूंक मेळ्ळी. ह्या खातीर आमी तुका दिनवास जावं आनी तुजी शांती घेवंक परत घरा वेता आनी ह्या फुडें पातकांत पडोना जावंक विस्वासान तुजे कुरपेचें बोवाळ मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशें बसूया. फाटल्या आयताराचे दोनदान जाला 78,400 रुपीज. बुधवारा दीस 9,950. शुक्रारा दीस 16,510. तुमच्या उदारपणा पासत आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आज आमचो वर्सावळीचो पास खांदार कुरीस मीस सांजे 5 वाजता. मिसा आदी मोतीत गायन करतले हांव. मिसार सेरमांव पुरसांव सांजेर 5 वाजता. उपरांत वेरोनिका गायन आनी दुसरो सेरमांव आसतलो. उपकार करून सगल्यांनी मिसांत वांटो घेवंक आमी मागता. कॉन्फ्रादार हांणी पुरसांवाची मांडावळ आनी शिस्त सांबाळची. फाल्यां सांजेर 4:30 वाजता मागणेची जमात कॅरिस्मॅटीक प्रेयर ग्रूप मीट. तशेंच फाल्यां सांजेर 6:30 वाजता PPCची जमात. उपकार करून सगल्या वांगड्यांनी हाजीर जावचें. पवित्र सातोळ्या वयर भासाभास करतले. शुक्रारा दीस एप्रिलाचे 8वेर 9वेर 10वेर आमची फिरगोचें 3 दिसांचो रितीर जातलो. सांजे 4 वाजता तेर्सांतल्यान हो रितीर सुरू जातलो. दर दिसाक 8 वाजता आशिर्वाद घेवन रितीर सोंपतलो. सोनवारा दीस एप्रिलाचे 9वेर सांजेर 5:30 वाजता वी ऑफ द क्रॉस इंग्लीश भाशेन आनी उपरांत मीस हॉलांत जातले. फुडल्या आयताराक 10वेर रामाचो आयतार पवित्र सातोळे सुरू जाता. 7:45 वाजता रामाचेर आशिर्वाद घालतले आनी उपरांत मीस. सांजेर 5:30 वाजता मिसांतल्यान रितीर सोंपतलो. आयतारा दीस सकाळीं 10 वाजता रितीर सुरू जातलो. आख्खो दीस आमी रितीरांत जातल्या. घरांनी रितीराचे मागणे करचे. हो रितीर नवसरणी करूंक आमकां एक उपाय देखून वांटो घेवया. फामिलीच्या जिविता वयर उलोवपा जातलें. एप्रिलाचे 11वेर सगल्या फिरगोसकारांक कुमसारां आसतलीं सांजेर 4:30 ते 8 पर्यंत. आमचे वाराडाचे पणजे डिनरीचे भायले दुसरे पाद्री हांगासर येतले. सगल्यांक कुमसारां आसतलीं 4:30 ते 8 वाजता एप्रिलाचे 11वेर. सगल्यांनी ह्या संदान संस्कारांत ह्या कुमसारांत वांटो घेवंक आमी मागता. कोरकातार टिकेटी PPCचे वांगडी घेवन येतले. उपकार करून तुमचो तेंको दिवचो. हॉलाचो वावर आमी हातांत घेतला. तुमचो आदार आमकां जाय. सगल्यांनी हे PPCचे वांगडी तुमच्या घरांनी येता तेन्ना एक टिकेट तरी काडची कंपल्सरी. उपरांत तुमी कितल्योय टिकेटी काडूंक येता. नाजाल्यार जायते फावटी भाव भयण्यो PPCचे वांगडी तुमच्या घरान येता तेन्ना जायते फावटी तुमी म्हणटात आमी मागीर काडटल्या. पूण तेन्ना येता तेन्ना एक टिकेट तुमी काडची आनी उपरांत तुमकां जायत्यो टिकेटी तुमी काडूंक जाता. फुडल्या सोनवारा दीस इंग्लीश मीस जातूच इगोर्चेची साफाय करूंक आनी फुडल्या आयताराक मिसाची मांडावळ करूंक. पयले मीस पोसरेंबाट, दुसरे मीस PPC कॉन्फ्रार. जाणट्यांक आनी पिडेवतांक यादनीक घरांनी कुम्या घेवन येतले. 11वेर 12वेर आनी 13वेर सकाळीं 8:30 वाजता आमी सुरू करतले. तुमच्या जाणट्यांक तयार दवरची. 4थेर आनी 5थेर सकाळीं 9:30 ते 8 पर्यंत सांजेर कावन्सिलींग आसतलें. फादर रॉनी आमचे मदें आसतले. उपकार करून अपॉयंटमेंट घेवन येवचो. 4थेर आनी 5वेर सकाळीं 8 ते सांजेर 8 पर्यंत फादर रॉनी हांगासर कावन्सिलिंगाक आसतलो. सुकली उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमची सोबे आसूं आनी सर्व पदवीदार देवबाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान दुसऱ्या ताय काकलुसार जावं तुमकां धाडटा. गायन गावया पवित्र भेट मिसाची. F17 पेज 93. F17 पेज 93.